जो विश्वकमल ट्रॅव्हल्स हांचो 40वा वर्धापन दिन आणि प्रत्येक वर्सा ते हांगा सत्यनारायणाची पुजा घडोवन हाडटा आनी आमकां सगळ्यांक आमंत्रीत करता। आयच्या ह्या वर्धापन दिना निमित्त हांव ढवळीकर कुटुंबीय सगळ्यांक शुभेच्छा दिता आनी सगळ्या फोंडेकारांकूय आयच्या स्वातंत्र्य दिनाच्यो पुनवनीत परबीं। विश्वकमल ट्रॅव्हल गेली 40 वर्सां ह्या वेवसायान ट्रॅव्हलच्या वेवसायान कार्यरत आसा आनी आज जर आमी पळयत न्ही की ट्रॅव्हल एजन्सीचो नेचर ऑफ बिझनेस बदलला। म्हणजे सगळे जाण आज डिजिटल ऑनलायन टिकेटी बुकींग करपाक लागल्या। पुणून इतकें कॉम्पिटिशन आसतना इतकें कॉम्पिटेटीव मार्केट आसतना विश्वकमल ट्रॅव्हल्साचो बिझनेस आनी नांव जें आसा तांची जो एक विश्वासार्हता आसा ती तशीच उरिल्ली आसा। आनी हाजें मुख्य कारण म्हणजे जी तत्पर सेवा विश्वकमल ट्रॅव्हल्साची टीम जी आज सगळ्या गोंयभराचे जे तांचे गिरायकदार आसा तांकां तत्पर सेवा दिता आनी बरी वागणूक दिता आनी सगळें कितें योग्य दरान हें सगळें ते हांगा दिता। ताका लागून तांचें एक जें नांव आज गोंयभर एक ट्रॅव्हल धंद्यान आसा तें तशेंच उरिल्लें आसा। आनी ताज्या फाटल्यान देवेंद्र ढवळीकर हे आमचे पयलींचे सारके एक कौटुंबीक मित्र आनी ताज्या नंतर तांची दुसरी पिढी आज ह्या वेवसायान आयल्या। तर नव्या पिढीक हांव शुभेच्छा दिता आनी अशें मागता की तांणीय बी जो तांच्या वडिलान जो एक हांगा आपलो एक वेवसायीक ठसो दवरिल्लो आसा तो तसोच तांणी दवरचो आनी परत एकदां ताका सगळ्यांक शुभेच्छा।